मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या म्हजे घर या येवजणेचे उपक्रमान बऱ्याच काळासावन प्रलंबित आशिल्लो घरांचो प्रस्न सुटावो केला, जाका लागून गोंयांतल्या कुटुंबाक फायदो जाला अशें म्हणत पर्वरी आनी पेडणे वाठारांत म्हजे घर येवजणेचे फॉर्म वाटप कार्यावळ जाली। थळाव्या आमदारांनी मुख्यमंत्र्याच्या या येवजणेची तोखणाय केली। पळयात। म्हाका दिसता पर्वरकारांक एक आनी गोंयकारांक एक मोठो दीस, एक दीस जे स्वप्न सगळे पळयताले, खंय तरी टांगती तलवार उरताली, खंय तरी आपल्याक न्हीद पडनाशिल्ली, खंय तरी विशय चालू उरताले आनी विशय आपलो जाग्यार केन्ना पडटलो, कित्याक आपले जाणटेपण जाले जाल्यार भुरग्याचे जाग्यार पडून हे विचार खूबदां आमच्या कडेन स्वता येवन मागपी कोणाची तरी भयण, आई, बाबा, भाव येवन सांगप। आनी हे विचारधारान कितलेशेच सरकार आयले गेले। 1961 म्हाका दिसता आमी आज 2025 आसा, 64 years आफ्टर लिबरेशन, आनी आमी त्याच विचारान आसा की आमी आमचे घर कशें लागतले काय म्हणून। आयच्या दिसाक ह्या कार्यक्रमाक आमी आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्र्याक वेलकम करता, तशेंच बाब सदानंद शेट तनावडेक वेलकम करता, बाकीचे सगळे आमचे घरचे पंचायतीचे वांगडी तशेंच गव्हर्नमेंट ऑफिशियल्सांक वेलकम करता आनी तुमकांय सगळ्यांक वेलकम करता। एक मेन मुद्दो म्हणल्यार म्हजी घर येवजण। पयले सुवातेर ज्या तरेन जनसागर भरून आयला तातूंत कळटा की कितल्या लोकांची पर्वरी भितर पेनादिफ्रांत, साल्वादोर आनी सुकूर ही कळ आशिल्ली की केन्ना आपल्या जाग्यार पडटले काय म्हणून। कोणाचे 1972च्या पयलींचे घर रेग्युलरायज ना। खूब जाणांचे पर्वरच्या वाठारांत तिनूय पंचायतीन कोमुदादीचे प्रॉब्लेम आसा, कोणाचे एन्क्रोचमेंट आसा, कोणाचे रेग्युलरायजेशन आसा, खूब जाणांचे हातून प्रायव्हेट लँडान आमचे सगळ्यांक मेळना। असे विविध विषय इन्क्लुडिंग रेग्युलरेशन ऑफ इलिगल स्ट्रक्चर हे वारंवार चालू आसा। त्या काळखांतल्यान उजवाड कसो आसा ती मार्ग काडलो। काळखांतल्यान चलप नाजाल्यार उजवाडान चलप खूब सोंपें। काळखांतल्यान भायर सरप आनी लोकांक उजवाड दाखोवप आपल्या बरोबर हे खूब महत्वाची गोष्ट आनी ती म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान आपल्या नेतृत्वान दाखयल्ली आसा। सगळ्या पर्वरकारांक मागता व्हड संख्येन तुमी ताळयो मारून पळय मुख्यमंत्र्याक थँक्यू। सगळे फॉर्माक दिवपाक जाय, कितें दिवपाक जाय तेजो प्रोग्राम केल्लो आसा। डेप्युटी कलेक्टर उदय आसात, एडिशनल कलेक्टर आसा, सो सरकारा कडल्यान तुमकां सविस्तर स्किमी पावपाक जाय त्यो पावतल्यो। तुमी तातूंत घाई न करता सगळे पेपर वर्क करपाक आमचें ऑफिस उज्ज्वला जावं, गोकुळदास जावं, बाकीचे पूर्ण ऑफिस तुमकां सहयोग करतले हे तुमकां आश्वासन दिता। आयच्या दिसाक सगळ्यांक तुमकां ह्या स्किमी बाबतींत गोंय सरकाराचें अभिनंदन करता आसतना पर्वरकारांच्या वाटेन मुख्यमंत्र्याक खास करून थँक्यू म्हणटा। एखादी स्कीम ज्या वेळार करतात कारण हांव रोहन उलयतना विचारतालो ही स्कीम सगळ्या जाती धर्माक मेळटा काय म्हणून सगळे म्हणले येस। आज आमी पळयत की म्हजे घर योजना ही योजना जी आसा ती एखादी स्पेसिफीक समाजाक ना, एखाद्या स्पेसिफीक धर्माक ना, ही जी आसा ती सगळ्यांक लागून आसा। ह्या गोंयांत रावणारे सगळे जे लोक आसात, सगळे जाती धर्माचे जे लोक आसात त्या लोकांक ही स्कीम आसा जेणे करून सगळ्यांक, कारण आमी सरकार म्हणटा आसतना सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आनी सबका प्रयास ह्या माध्यमांतल्यान आमी जे चलयतात सगळ्यांक बरोबर घेवन वचूं जाय आनी म्हणून ही योजना, ह्या योजनेचे अर्ज जे आसात तेचे वितरण जातलें। आनी बरेंच हांव पळयता की आमी एक वर्सा पयलीं जर पळयलें आसत तांच्यांनी आनी एक सांगिल्लें की एखाद्या ग्रामपंचायती भितर आमी केन्ना की म्हजें घर समजा म्हाका एक्सटेंशन करपाक जाय, म्हज्या घरा भितर म्हाका सेपरेट नंबर घेवपाक जाय, पयलीं भरपूर टेन्शन येतालें कशें करप काय म्हणून, पण तांच्यांनी एक सुटसुटीतपणा तेच्या भितर हाडलो आनी एक एखाद्यान जेन्ना अर्ज करता म्हजें घर मॉडिफाय करपाक जाय, म्हज्या घरा भितर म्हाका वयर चप्पल घालपाक जाय जाल्यार तें क्वीक तांकां लायसन्स दिवपाक जाय हे सुद्दां तांच्यांनी केल्लें आसा जेणे करून सगळ्या लोकांक तेजे हे जो आसा फायदो जो आसा तो मेळपाक जाय म्हणून केल्लें आसा। आयज स्वतंत्र जाल्यार 63 वर्सां जाली आनी 63 वर्सांच्या उपरांत जेणी मागीर घर बांदलें कन्स्ट्रक्शन लायसन्स घेवन म्हळ्यार आनी ऑक्युपन्सी कार्ड मागीर ऑक्युपन्सी घेवन ताजें घर जें आहा तें रितसर कायदेशीर आहा। आतां कोण नवीन बंगलो बांदता, हावजींग बोर्डान कोणी घरां बांदली ती, आनी आमी पयलींच्या घराक कन्स्ट्रक्शन लायसन्स आमच्या कडेन ना, आमी जागो विकत घेवन म्युटेशन करूंक ना। आमी जर विचारलें कोणाकूय तुजें घर तुजें आसा पूण तुज्या कडेन कागदां कितें, एक म्हणजे आमच्या कडेन आमी म्हणटा कितें पंचायतींतली रिसिप्ट आहा, टॅक्स फारीक करता ती, हाऊस टॅक्स फारीक करता ती रिसिप्ट आहा, हेज्या पलीकडे आनी कितें डॉक्युमेंट आहा। पोन्ने घरांतल्यान म्हणटा 1/14 उताराचेर
हाऊस ओन बाय कोण रमेश पेडणेकर कोण XYZ त्याचे नाव असतले फक्त हाऊस ओन बाय म्हणून आणि कितें कागद आसा आणि कांयच कागद ना मागीर लायट बिल घराचे डॉक्युमेंट न्ही म्हणून रितसर घर असलेलो सांगपी आमच्याकडे जुन्या घराक सुद्धा कांय डॉक्युमेंट ना ते रितसर घर कायदेशीर करपा खातीर आणि आतापासून बांदलेली कोणी आपल्याच जाग्यात व्हडलें घर बांदला तो म्हणटा म्हाजी जागा हांवें घर बांदला तूं कोण कितें करपी आमी कोण काय न्हू दुसरो फाल्यां केस घालीत तुज्याच जागेक बांदलेलें घर तुजें मोडून वयतलें आमकां मोडपाचें ना आमी कोणाची घरां मोडिना कोण मोडटा जो केस एकामेकाचेर घालता पळय न्ही तो मोडटा एक तर शेजारी घालता जाल्यार आपलोच दायजा पयलीं घालता काय ना ताका लोक नाका आपलोच दायजी कोण तरी केस घालता मोडून ओके तेकाच लागून सरकारान ठरयलें की सगळीं घरां एक टायम कायदो करपाचो आणि कायदो करून ती घरां सगळीं कायदेशीर करपाची आणि तो कायदो म्हणजे आमचे म्हजे घर ही योजना तो कायदो आमी विधानसभेत 5 दिसा करताले तुम्ही म्हाका दिसता हांव येवच्या पयलीं स्क्रिनीर पळयला आसतले विरोध करताले कोण कोण विरोध करताले कोण विरोध करी कोण करी ते खंयची पार्टी आणि खंयची आणि खंयची आणि कोणी सांगले ते सगळ्यांक याद उरतली तेंचे लोक येयल्या उपरांत तांकां विचारात हांव खोटें सांगना आता तेंचे लोक येतले तांकां विचारात अरे बाबा मुख्यमंत्री जर ती घरां कायदेशीर करतालो जाल्यार तुम्ही विरोध कित्याक करताले आणि आता येयल्यार काय म्हणून हे विचारपाची गरज आसा ते सगळे आणि आता परत ते कितें सांगता खबर आहा सगळीं घरां आमी कायदेशीर करून उठल्या पळय न्ही ती भायल्यांची मागीर तुमी कोण तर तुमी कोण तुमी गोंयकार न्हू तांकां सांगपाची गरज आसा पेडण्यात जर आमच्या 99% गोंयकार आसा काय ना हय जाल्यार म्हज्या बरोबर भारत माता की जय करून भारत माता की वंदे मोदीजी आभार एवढो हांवें कितें तरी ह्या गोंयच्या लोकांक लागून करूं जाय बऱ्याच जणांचे घर आसतलें आमची सुरवाती पासून जी घरां आसात पूण ती घरांक आमी जर डॉक्युमेंट कितें आसा जर विचारलें जाल्यार आमचे कडेन केवळ हाऊस टॅक्स रिसिप्ट आसा आमी बँकेन जर गेले आसत जाल्यार जुन्या घराचेर आमकां लोन मेळना कारण आमचे प्रॉपर्टी डॉक्युमेंट आमच्या नांवाचेर ना आनी त्यामुळे केवळ लिगलायज म्हणजे केवळ टॅक्स भरप काय कितें आनी म्हणून तांच्यांनी ठरयलें की त्या मनशाक लोन घेवपाक म्हणून जाय एखाद्या घरा भितर आमी पळयतात की वेगवेगळे घरा भितर 2 भाव आसात 3 भाव आसात ताका सेपरेट नंबर जाय ताचे पयलीं मेळनाशिल्लो गेल्या वर्सा पयलीं तांच्यांनी एक निर्णय घेतलो एखाद्याक स्वताचें घर रिपेर करपाक जाय आसत जाल्यार 3 दिसां भितर त्या म्युनिसिपालिटी आसत किंवा पंचायत आसत तांच्यांनी त्रास करपाक जायना त्या मनशाक तें लायसन मेळोवन दिवपाक जाय एखाद्याक जर आपल्या घरांत वेगळो टॉयलेट बांदपाक जाय आसत जाल्यार ताका तें परमिशन दिवपाक जाय आनी त्यामुळे हे जे सगळे आसा हे सगळे रूल जे आसा हे कमीत कमी लोकांक त्रास कशे जाता हे तांच्यांनी पळयलें आनी तांच्यांनी ते सुरू केलें आणि ज्या वेळेला आम्ही पळयतात की बऱ्याचशा काँग्रेसाचे भितर पळयलें की घरां कोण तरी कोर्टान वतात डिमॉलिश करतात आणि डिमॉलिश जेन्ना मोडटात तेन्ना लोक गाडी कोणाक मारतात सरकाराक मारतात मुख्यमंत्र्याक मारतात आनी जाल्यार तांच्यांनी ठरलें हे सगळे आपल्याक जे आसा हातूंतल्यान तांकां मुक्त करपाक जाय म्हणजे गोंयच्या लोकांक तांकां सुशेगाद रातची न्हीद मेळपाक जाय आनी तांच्यांनी एक ऐतिहासीक निर्णय लिगलायज करपाची घरां लिगलायज करपाचो निर्णय तांच्यांनी घेतलेलो आसा आख्या गोंयचे ह्या जो व्हडलो भार घेतलेलो आसा तेणी आनी हो भार खऱ्यांनीच तेणी म्हाका दिसता खूब बऱ्यान बरो आयज खंयच्याच म्हाका दिसता असो विचार करूंक ना खंयच्याच सीएमान केन्नाच असो विचार करूंक ना कितें बारीकच्या बारीक लोकांक खंयचो फायदो जातलो तो आयज तेणी हो आमच्या बारीक लोकांक कितें फायदो जातलो तो विचार केल्लो आसा आनी हांव ताका एप्रिशिएट करता तेणी फुडें अशेंच काम आपले दवरचें आणि जे पळय आयज ही आमची माझे घर योजना ते तुमकां सांगतलो जी पळय हांव तुमकां एकूच सांगूंक सोदता माझे घर योजना तुमकां ती फॉर्मां तुमकां सकयल मेळटली जेन्ना ही तुमकां फॉर्मां मेळ्ळी जाल्यार तुमी म्हाज्या ऑफिसांतसून येवन तुमकां ती फायल रेडी करून तुमकां ती दितली कित्याक जे पळय तुमकां सर्वे प्लॅनाक तुमकां पयशे दिवचे पडटा तशेंच 140 फॉर्म तुमकां काडचे पडटले ते काडचे पडटले तेका लागून तुमकां पयशे दिवचे पडटा ते पयशे तुमी दिवपाचे ना ते सगळे बेर हांव करतलो जे पळय सर्वे प्लॅन 140 फॉर्म तुमकां फॉर्मां भरून दिवपाक तुमची फायल रेडी करून तुमच्या कडेन दितली
ताका लागून हे जे पळय कितलो हे आहा तितलो म्हाजो तुमकां सगळो सपोर्ट आसतलो. गोवा 365 खातीर नितिक्षा गांवकर, संदीप कामुलकर, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकर.